पौर्णिमा शिल्मिती देवी लेख चिंतन कोरिया भजन थैंक यू जायद भाई कर्णस्वर्णविलोलकुण्डलधरामापीनवक्षोरुहां मुक्ताहारविभूषणां परिलसद्धम्मिल्लसम्मल्लिकां लीलालोलितलोचनां शशिमुखीम् आबद्धकाञ्चीसृजम् दिव्यन्तीं भुवनेश्वरीं अनुदिनं वन्दामहे मातरम् आनन्दाश्रमशिष्याग्र्यं स्वानन्दाम्बुधिमज्जितम् आनन्दाश्रमिणं वन्दे परिज्ञानाश्रमं गुरुम् ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः। श्री भवानी शंकराय नमः। श्रीमात्रे नमः। आम्ही काल उल्लेख केलेलो स्वाध्याय म्हणून कोण आशिल्ले स्वाध्यायाचो अर्थ केलो अध्ययन स्वाध्याय म्हणजे तरी मोक्षशास्त्राणाम अध्ययनम खंयचें अध्ययन केल्यार एक लक्ष फिजिक्स मॅथमॅटिक्स केमिस्ट्री इत्यादी ताचे अध्ययन करता ती डिग्री मेळता जीवनांत ताजो लाभ आसा. सो वॉट इज स्वाध्याय हाव इज इट डिफरंट फ्रॉम जस्ट खंयचें अध्ययन मोक्षशास्त्राणाम अध्ययनम. आतां मोक्षशास्त्र खंयचें काली आमी उल्लेख केलेलो मूलतः उपनिषद आनी मागीर आमकां आदिशंकराचार्य भाष्यकारांगेल एक बिरुद म्हणेलें आसा भाष्य बरयल्या तशीची ब्रह्मसूत्र आनी श्रीमद भगवत गीता मागीर प्रकरण ग्रंथ म्हणटा ती एलॅबोरेट करूंक एक विशय आत आमकां आचार्यकृत खंयचे एक ब्रह्मनिष्ठ महापुरुषांनी संतांनी कोणाल देवाल दर्शन केल्यां की तांगेलकल उद्गार व्यक्त केल्या की त्या एक अनुभव जाता आसतना तें सुद्दां तांतूय आमकां मस्त प्रेरण मेळटा. सो तितलेंच मर्याद दिवन स्तोत्रांचे सो भजनांचे सो आमी स्वाध्याय करूं जाता. वेदांताचें अध्ययन करपाक आमकां एक अधिकार जावंका व्याकरण न्याय इत्यादी सम शिकना पूण भास कळका नवे ती भास शिकूकच संस्कृत शिकूकच कितली वर्स वता ती तितली फुरसत कोणाक आसा ट्रान्सलेशन्स आसता ती ओके जाल्यार आमकां कल हृदयंगम शीघ्र जाता तें सुद्दां खंयचें आचार्य कृत असल्यार तें प्रामाणीक म्हणून आमी करता ती आनी ताजेर चिंतन करता ती. सो तशी करुया. सो पयलें प्रायः ताजें पठन आसता आमी हांगा भजन करचें कारण भजन घेवन आमी करता आसा ती. खुशी जाल न्हू हांगा हाजी पयलीं पंत आमी करचें. जातलें की तुमकां विनती पाहिजे लेडीज विल मॅनेज. हांगा देवीला संबोधन कशें केल्या ललिता राजराजेश्वरी भुवनेश्वरी अशें नांव दिनी ती अथवा खंय एक
मंगलादेवी आणि खंय प्रतिष्ठित विग्रहाचें आनी नांव न्ही, देवी मेकल्लें प्रकटन. विष्णू शक्ती प्रकट जाता लक्ष्मी रुपीण, ती आमचेर अनुग्रह करता, वय की ना. विष्णू शेषशाही असल्या सुद्दां तिग लक्ष आमचेर आसता. सो तिका आमी हे देवी जगज्जननी तूं आमगेलें रक्षण कर म्हणून संबोधीत करता. ती अति अपार एक शक्ती, आद्या शक्ती आसा. तिका आमी कशी संबोधीत करता, ती करता सती करच्यो सती ह्या भजनेन तूं भासुराम, भाम प्रकाश, सुरमध्येव देवाल शक्ती जी आसा ती पार्वती रूपेण आसा, लक्ष्मी रूपेण आसा. आमी तिल्याक प्रार्थना करता सती, हे देवी हांव अकिंचन, म्हाका कसलें कळना जाल्यार हांव तुगेलो आनी एक दिव्य संपत आंतरीक आनी भायर प्रकट करचें आसा. आनी हांव खंय वचूं, तुल्यागी हांव प्रार्थना करची. तितली एक विनम्रतापूर्वक ही प्रार्थना आमी भजनेन करता ती. आनी मागीर चिकेच गुढार्थांत वतना ताका आमी स्वाध्याय म्हणटा ती. भासुरा श्री भवानी भातु भातु भासुरा. भासुरा श्री भवानी भातु भातु भासुरा. मम हृदये भासुरा, मम हृदये भासुरा. भासुरा श्री भवानी भातु भातु भासुरा. मम हृदये भासुरा. नगपति कुल तिलकवती, नगपति कुल तिलकवती. नेति नेति श्रुतीनांगतिः, नेति नेति श्रुतीनांगतिः. जगदुदय प्रलय रता, जगदुदय प्रलय रता. जपा कुसुम भासुरा, जपा कुसुम भासुरा. भासुरा श्री भवानी भातु भातु भासुरा. मम हृदये भासुरा. नत जना समुद्धरण तरी,
नव नव रस नटन करी गहन नयन तनुश्रिता गहन नयन तनुश्रिता दहर कुहर भासुरा दहर कुहर भासुरा भासुरा श्री भवानी भातु भातु भासुरा मम हृदये भासुरा शिवा उमा महेश्वरी शिवा उमा महेश्वरी श्रीं ह्रीं बीजाक्षरी श्रीं ह्रीं बीजाक्षरी त्रिपुरमथन पतिव्रता त्रिपुरमथन पतिव्रता तरुण तपन भासुरा तरुण तपन भासुरा भासुरा श्री भवानी भातु भातु भासुरा मम हृदये भासुरा मम हृदये भासुरा सर्वत्र व्याप्त जावन आशिल तूं भासुरा रूपेण तुगेलें हांव आवाहन केलें आनी मागीर शिवपत्नी जावन आशिल्ली उमा महेश्वरी तुगेलें हांव आराधना करता कल्याक मेरी आमी वेवहारांतूं व्यक्ती सांगात्यान वेवहार करता ती हांव अमुक व्यक्ती नाजाल्यार एक ग्रूप तांचे सांगात वेवहार कर सर्वत्र व्याप्त जावन आशिल्ले शक्ती सांगात वेवहार कशें करचो खंय पळोवचें म्हण दिसता रिस्पॉन्स कशें येतलें म्हणून आमगेले एक परंपरेंतूं आमगेले संस्कृतींतूं अखंड तत्व सर्वत्र व्याप्त जावन आशिल्लें तें तत्व आमगेले प्रार्थना स्वीकार करून एक शालिग्रामांतूं एक यंत्रांतूं एक शिवलिंगांतूं सुद्दां उपस्थित जाता आमगेले सेवा स्वीकार करूंक देवाक आमी तातूंत सीमित करनी हांचे नवे आक्षेप करता ती हाव मेनी गॉड्स यू हॅव एंड विग्रहांतूं मूर्ती पूजक मूर्ती पूज आमी करना ती मूर्तीन तशें चैतन्याची आमी पूज करता ती आनी तें चैतन्य सर्वत्र आसा
बट आमकां सर्वत्र आशिल्लें अर्थू जायच ना, खंय कल्लें म्हणून कळच ना. देव अनुग्रह करूंक खंयचे रुपान तूं आनी तावे रूप कशी परंपरागत प्राप्त जालेलें. ताका एक शास्त्राचो आधार आसता, ताका एक करस्पॉन्डिंग मंत्र आसता, पुजेचें विधान आसता. तें घेवन तो सर्वत्र आशिल्ली शक्तीला आमी देवाला आराधना एक विधिवत करता. ती तें करतना ध्यानांतू आनी प्रवेश जावंका म्हणून अशी चिंतन केल्यार उत्तम जाता. सो हांतूकल सांगया भासुरा श्री भवानी हे भवानी भवस्य पत्नी भातु भातु. भातु मेरे लोट लकार संस्कृतांतू, भाती मेरे प्रकाशित जाता. भातु में प्रकाशित जा प्रार्थना. मग खंय मम हृदयी, मगल हृदयांतू हे देवी तूं प्रकाशित जा नाव आस जाल्यार म्हाका कळना. मगल अंतर्मुख जावचे भितर केल्लें दुख्ख. दोळे चिम्मिकोन बसल्यार देवाल दर्शन जातवें, अंधकार जाता. अथवा कसले बरे विशय जाल्ले म्हूण घटना जाली म्हूण जाल्यार दोळे चिमकोवन बसल्यार एक खुशीचो अनुभव जाता. चिक्के विक्षेपस मेळ्यार सांगू नाका ती, बट तुमकां तसं. सो तें नाका आतां पुणी तूं प्रकाशीत जा. तूं आधार, मागीर मन, मागीर विशय. मग विशयाची दिसता ती दोळे चिम्मी केल्या सुद्दां हें नाका. एक अधिष्ठान आसा तूं, तुगेल म्हाका चिंतन जावो, अनुभव जावो, प्रकाशीत जा म्हूण एक सरल प्रार्थना. मागीर आमगेलें एक रिच म्हणटा ती समृद्ध शास्त्र आसा, पुराण आसा ती, आख्यायिका आसा ती, काणयो आसा ती. तें घेवन आमी एक रसता हाडटात आमगेल्या उपासेंत. शुष्क जावन उपासन करूं केल्लें जालें न्हय आतां दी तशें म्हळ्यार देवाक दुख्ख जायना बाय. सान्न चेडवान केल्यार जाता, वय की ना, सहन करतात न्हय. नातरां खातीर कलकी हाडलें. आतां नातू तो 5 वर्सांचो मस्त हट करता असो. ओके 8 वर्सांचो म्हणा ती कल हट करता असो. कसलें आसा सायकल चलयतात ना 8 वर्सां रे सान सायकल आसूं फाव असो. घार येवन सांगता म्हगो चड फ्रेंड्स आसा ती बांगल्याक सायकल आसा आनी तुमकां म्हजेर कसले प्रिती ना म्हाका हाणी. अयो यो यो तो आज आयकता हाडता सरप्रायज म्हूण दाखयता. धाक्क पळयना पूण खुशी. नंतर तो आनीकल करता, घेता आनी बत्ता. आज विसरलो फ्रेंड्सान दाखोवचें असो म्हाकाय मेळ्ळें म्हणून दुख्ख जाता. हाज्याक सहन करतलो. 18 वर्सां जायना पुढे ताका एक लॅपटॉप हाण दिल्या तशीची घेवन वचल्यार कोपी आसना. हे गाडवा थँक्यू म्हण मागीर वच म्हणत. आतां मी 8 वर्सांची न्हय. सो परत कितें जाल्यार संबोधन करता तुल्या हातान मेळ्ळें म्हणून. तशी तें कळ्ळो म्हण आमी प्रार्थना करता ती. आनी त्या हातूंत सुद्दां एक संस्कार हाडटा ती. कसलेंय बरें जाल्यार एक क्षणा खातीर खंय थान हें प्रसाद प्राप्त जालो, आपणाल प्रारब्धान मेळ्ळें आसता जाल्यार तें एक क्षणा खातीर कल सूख आसा प्रारब्धजन्य तें शाश्वत करता जाल्यार सुखाचें अधिश्ठान केलें आसा एक्नॉलेज. थंय एक थँक्यू म्हणलें वारी स्मरण करचें, आपणाल इश्ट मंत्र करचो. ती शक्ती प्रसन्न जाता. आनी भाई हाने भातू आतां म्हगेल्या हृदयांत प्रकाशीत जा म्हणटा असो जाल्यार हाका आनी खुशी जातली म्हणून ते अनुग्रह वाडू सूर जाता हृदयांतू. आनी आमकां संस्कार पडटा ती अनुसंधान करचें, अनुस्मरण करचें निरंतर. वय की ना, स्मरण, अनुस्मरण, अनुकरण, मागीर अनुस्मरण आनी मागीर अनुसरण जावचें सूर जाता. हांवें मागीर पळया आमगेले एक क्रम उरता उपासनेंत. सो मम हृदये हे देवी हे भवानी भातू प्रकाशित जा. आस जाल्यार यो प्रकट जा म्हण ही एक प्रार्थना. जीवन समव्यापन करचें असल्यार अशी प्रार्थना करपा पडटा. कितलें एक सभ्य बरेंच जीवन आदर्श धर्मानुसारापण जीवन व्यतीत करतस म्हळ्यार सुद्दां जबाबदारी वाडना. फुडें मस्त लोकांक गेले ओपिनियन्स येता ती, मस्त लोक मार्गदर्शन करूं पळयता ती. हागल आयकूंच की हेगल आयकूंच की हे सगळें द्वंद्व जाता आसता. त्या वेळार हें निरंतर करता आयलें असल्यार प्रेरणा मेळटा. ह्या हातूंत परिस्थितींत ह्या व्यक्तीलेंच आयकूंक आनी आतां मुखार वचेद. सो तो द्वंद्व आसता क्षीण जावचें सूर जाता. हेंचें आमकां जायना बाय.
पहिले कले कळना सगळ्यांक आयकूनचें हगूर हगूर आतां आपणें निर्णय घेवंका सगळ्यांनी दुसऱ्यांनी आपणा खातीर निर्णय घेवच्याक जायना साध्य ना म्हूण तें एक हगूर परिपाक येतना जिवनांतू ही प्रार्थन केलेल्याक एक बल येवच्या सूर जाता आनी सट्क म्हणटा ती इन्स्टिंक्ट म्हूण येद इंट्युशन म्हूण येद येवच्या सूर जाता हें करेक्ट वचका म्हणून. सो ताचे खातीर सुद्दां हें परम आवश्यक जावन आसा. आतां प्रथम स्टॅन्झा तांतूं प्रवेश करुया. कल म्हळ्या नगपती कुलतिलकवती हे भवानी तूं कशी तुगल स्तुती कशी जाल्या. शास्त्र म्हळ्यार पुराण वेद प्रमाण ताजे नंतरच वेदांत अर्थ तात्पर्य मागीर पुराण इतिहास इत्यादी येता ती. अकाट्य प्रमाण म्हळ्यार वेद मागीर ताजो अर्थ उजृंभण करूंक आनी स्पश्ट करूंक पुराण इतिहास दिल्या. केवल पुराण घेतल्यार ताजें ऑथेंटिकेशन खंय जाता वेदांत वचका पडटा. वय नवे तुमगे लौकीक स्तरार केल्लें यू हॅव टू गो टू हायर अथॉरिटी. एक लोकल कोर्ट आसतलें हाय कोर्ट आसतलें मागीर फायनली सुप्रीम कोर्टान वचना पूण मागीर जालें थंय जालेलें तशी. सो तशीची सुप्रीम कोर्ट म्हळ्यार आमकां वेद. बट सीदा उलयले उरतराक थंय वचचें आसना. वी कॅन रिजॉल्व द सो पुराणांतू आनी इतिहासांतू कथा रुपेण सुद्दां कल प्रस्तूत केल्या मन तांत आकृश्ट जावंका म्हणून जाल्यार बुद्धी मागीर तत्वचिंतनांतू प्रविश्ट जावंका एक प्रौढता याना फुडें. सो तशी आमी प्रवेश करतना हांगा नगपती कुल तिलकवती म्हळ्यार पौराणीक आसा अथवा खंयचे तंत्रांत आसा तिगल कलेक लीला तिगल सौंदर्य ऐश्वर्य सांगल्या ताजेर ताजो उल्लेख जाता आसा. नगपती नग मकलें ग गच्छति वता न गच्छति नग वचना ती नग. सो ह्या पृथ्वीचेरी पर्वत हालना ती स्टेबल नगपती तांतू जावन आशिल्लो हिमालय. नगपती कुल तिलकवती नगपती कुल मग एक तो अशी पर्वत मात न्ही इट्स अ रेंज हिमालयन रेंज ते तगल कुल परिवार. सो त्या नगपती कुलांतू श्रेष्ठ जावन आयली तिलकवती तांत एक ऑस्पिशियस म्हणटा ती लक्षणां कशी. देवीन जन्म घेना फुडें पार्वती पर्वतवर्धिनी पर्वतपुत्री जावन जन्म घेना फुडें हिमालयाकल एक ऐश्वर्य आनी एक असाधारण महिम आशिल्ली गौरव आशिल्लो तो आनी वाडलो कल्याक तागेल कुलांत ही उत्पन्न जाल्ली पार्वती. सो तशी नगपती कुल तिलकवती जावन आशिल्ली आनी वैभव प्रशंसा आनी हाडयतली हिमवानाल कुलांतू देवी पार्वती. हे नगपती कुल तिलकवती तिगल संबोधन. नेति नेति श्रुतीनांगती म्हणलेलें न्ही पुराणांत आसा जाल्यार वेदांत आनी वेदांतांत कल तिगोल उल्लेख आयला हांवें वस्तुतः आयला आनी हांत थंय कशें आयला न इति न इति. अर्थ जाताच न्हय चिके सूक्ष्म आसा. उपासना आनी ज्ञानांतू प्रवेशू कशी जाता म्हणून न इति न इति. नगपती कुल तिलकवती म्हळ्यार तांतू एक रोमांच जाता ते स्तुती आयकून खुशी जाता. नेति नेति श्रुती नाम गती वेदांतांतू तिगल उल्लेख कशें केल्या ती ब्रह्मविद्या स्वरूपिणी. न इति न इति खंयकी वत्त असो बैलसो शिस्त हाडयलें उपासन करी आकर्शण जाल्लें उपासनेन तूं बरी गती मेळ्ळ्या देवीला आनी कसलें ऐश्वर्य म्हणटना मस्त सळ अनुभव जावच्या सूर जाता ती. ताव वळी एक कॉशनिंग येता नेक्स्ट लेवल न इति. हज म्हाका अनुभव जालो हेंच वेळ अशी एक धन्यतेच म्हाका अनुभव जालो. न इति नेति नेति वेदांत म्हणटा हें न्हय इतलें न्हय इतलें न्हय बाय आनी मुखार वच हांतूंची संतुश्ट जावं नाका. न इति श्रुतीनांगती. श्रुती में वेद वेदांत. पुराण कशी एक मार्गदर्शन करून प्रोत्साहन करता ती करी बर जातलें. कोणाक तो विश्वास आसा कोण तें करता आसा
ताका आतां मार्गदर्शन जावं कशी खंय असं म्हणून वता असं हें वेळ म्हळें तांणी आनी मुखार वच म्हणून अर्थ जाता अयो म्हण वापस वच म्हण न्हय. प्रोत्साहन ना आजुनी सुरू जायनी जाल्यार उपासनेन तूं आनी मन लायता ती उपासनेन तूं एक आकर्शण जाल्ल्या हाचो लाभ सम आसा म्हूण कळतना हें तत्व कसलें एक जिज्ञासा तीव्र जायना फुडें जस्ट सूक्ष्म एक मार्गदर्शन करपा पडटा वय न्हय चड कले उलोवंचे घोटाळा ना. एक चेडलाक राह्याक मेळूक व्हरता ती म्हळ्यार ताका वच भितर थंय ते द्वारपाल आसता ती अशें करून होच रायवे म्हणटा ना म्हणटा आनी खंय घेवचो आनी कोणाक पळयलें होच रायवे आयकलें हांव मात्र रायाल दर्शन जाय न्ही हांवें ना तितलेंची अयो ना म्हण वापस वचना तो आनी पळोवचें आसा. उपासनांत तशी रुची उत्पन्न जायना पूण वेदांतांत प्रवेशू तितलें म्हळ्यार पुरो आनी मुखार वता. मागीर तें एक कोर्ट म्हणटा ती तो सिंहासनार बसला दुसरो सळ थंय बसल्यात म्हूण ताका पळोवचे भितर कळटा तो पर्यंत हांग शिरकू नाका हांग शिरकू नाका हांग शिरकू नाका म्हणून मात्र वेदांताचें लक्ष. ती देवी कोणाला आराधना मी स्तुती कोर न्हू आमगे जिवनांत एक सुख शांती समृद्धी हाडटा ती आतां तीच जाय म्हाका तिगल चरणीच मगल मन लागता आनी मगल जीवन सार्थक जावंका म्हूण तशी एक तीव्रत असल्यार तिगल विवरण करूं वचना शास्त्र मुखार वच म्हणटा न इति आनी तें सर्वत्र व्याप्त जावन अशें नाम रुपाचें परे जावन अशें तत्व ताजो अनुभव जावचे भितर तांतूं मन लीन जाता. वट्टायरी स्तुती कोरनो ना स्तुती कोरनो प्रोत्साहन कोणा दिकान करता सती त्या देवीकच वेदांत न इति करून वर्णन करता साधकाले उच्च कोटी साधकाले मार्गदर्शन करता. सो हांवें तो सांगल्या नगपती कुलतिलकवती जावन तूं आसा उच्च कोटी साधका खातीर शिरकू नाका आनी मुखार वच म्हण न इति मात्र करून उपदेश दिता श्रुती. तशी तूं हे भासुरा मगल हृदयांत तूं प्रविष्ट जा प्रकट जा. जगद उदय प्रलय रता जगद उदय प्रलय रता सृष्टी स्थिती करतली शक्तीच करतना शक्ती मितींची जाता आनी शक्ती कशी कार्यानुमेया कार्य अनुमेया म्हणटात हे सगळे पारिभाशीक शब्द वेदांतांतू. सो एक दोन पंत आयकल्यार अर्थ जाता आनी समजची तें लावच्या जाता पंक्ती. कार्यानुमेय कार्य जाल्लें आनी ताज्यान अनुमान करूं जाता शक्तीलो. जनरेटर लायिल्लें ऑन केलें आनी तूं शक्ती कितलो आसा कितलो लायट्स ऑन जाता ते एसी लावयेत वा हें लावयेत इतलें कार्य करता मात आनी तूं भरपूर शक्ती आसा ना. 2 फॅन आनी 5 लायट मात्र लावचें हें जनरेटर सहन करता म्हळ्यार तितलेंच वेळ आनी जाल्यार बंद जालें तें तितलें कार्य आसा कळ्ळें आय मीन शक्ती आसा कळ्ळें. सो कार्य पळोवन सुद्दां अनुमान करूं जाता आनी शक्ती कल आसा कार्यानुमेय ती सुद्दां इंद्रियातीत जावन आसा. सो तशी शक्ती आशिल्ली आमी आराधन करता आसा ती स्वामी तिगल कार्य केलें सृष्टी स्थिती लय करतली ती शक्ती विलक्षण ती शक्ती आधारभूत जावन आशिल्ली आद्या शक्ती तिका आमी नमस्कार करता आसा ती. स्तोत्र द्वारा भजन द्वारा कल एक तिगल प्रती आमी भक्ती उत्पन्न करून मुखार वता आमगेल साधना मस्त तीव्र एक एकाग्रत मनांत ह्याना फुडें आनी कसलें चिंतन नाका तुमचें जाय म्हणून अंतर्मुख जालें साधकाक हें न्हय हांग शिरकू नाका ह्या अनुभवांत तूं ह्या दृश्टांतांत तूं कसले अनुभव जालो दिसले कसले तांतूं शिरकू नाका ताचे परे वच म्हणसर वेदांत आनी अंततो गत्वा परत एक डेफिनेशन म्हणटा ती जगत उदय स्थिती प्रलय रता सृष्टी स्थिती लय करतली खंयची शक्ती आसा तिगल आमी आराधन करता आसा ती. एक देवस्थान आसा थंय वचून हांव
मस्त त्रासांत आशिल्लो. थंय एक साहेब करयल्यार कल जाल्यार नोकरी मेळ्ळी बरेंची. बट तितल्यान तूं आमी सीमित ना. दैव तांगेल कार्य आसता. बट ती अखंड शक्ती खंयची आसा तिगल हांगा आराधन करता आसा ती खंयची सीमित शक्ती आशिल्ली न्हय. सो तशी आशिल्ली मी ती जगाची स्थिती आनी प्रलय सुद्दां करतली ती शक्ती. ती आपणाली आराध्य म्हूण तशी हांगा स्पश्टता दिता आसात आचार्य ह्या भजने माध्यमान सुद्दां स्विकार केलें. ध्यान करतना कशें करचें तो विशय घेवयात मागीर. जपा कुसुम भासुरा. जपा पुष्प कोतस की अंकल म्हणटा ती हिबिस्कस जास्वानी. जास्वानी अर्थात मस्त रंगाचे आसता. हायब्रीड वरायटीज आसता ती हळदू हें तें गमतीत आसता. जाल्यार प्रायः जपा म्हणजे ते रक्तवर्णीय ब्युटिफूल ऑलमोस्ट पिंक रेड आनी मदें समोर रेड. सो जपा कुसुम भासुरा. जपा पुष्पाची कशी एक रक्तवर्ण आसा तशी जावन तुगेल्या उच्च कोटी साधकाल आज्ञाचक्रांतू अथवा हृदयांतू तूं प्रकट जाता. ध्यानावस्थांतू जपा कुसुम भासुरा तशी प्रकाश आशिल्लो एक फर्स्ट इंडिकेशन म्हणटात लक्षण अनुग्रह जावचें त्या रुपान तूं प्रकट जातली. साध्य आसा तुगेलें दर्शन करचें म्हूण तशी एक हातूं उल्लेख दिला. कळ्ळें काय. एक फर्स्ट स्टॅन्जांतू संपूर्ण सिद्धांत उपासना दृश्ट्या आनी ध्यान करतना कल्ल साध्य आसा अनुभव करचें तिन्नी विशय आयले. हाजेर मंथन करका, हाजेर चिंतन करका. एक मार्गदर्शन शें आसा वाटेर वतना यू जस्ट चेक आउट ऑन द मॅप ना यू कॅन डू दीस कल जाता असं म्हणून त्या दृश्टीन आमी हें केन्ना भजनेत सुद्दां चिंतन करता ती वस्तुतः स्वाध्याय जाता. आमकां मोक्ष पुरुषार्थ सिद्ध करतल जाता. तितून गती ना जाल्यार भक्तीन सुद्दां स्तोत्र पाठ केल्या भजनाच पाठ केल्यार ती प्रसन्न जावन एक जिवनांत सुख शांती समृद्धी दिता. अनिश्ट कलस तें निवारण करता परिहार करता. आनी मनाक चिक्के सांत्वन मेळना फुडें आपणाल दिकान आकृश्ट करता आनी परत सन्मार्गारी आनी मुखार वच म्हणून प्रोत्साहन करतली. मनुष्याक जिवनांत प्रोत्साहीत करतली ती शक्ती. तिगल आमी आराधन करता ती. म्हाका पयसो जावंक जाता हांग वता आनीकले जावंक जाता थंय वता आनी वेळ आसल्यार मोक्ष जावंक जाता तुल्ल्या येता म्हणून तुमचें सगळें दितली आनी तूं म्हाका खंय पेटयता तुंच पेटयता म्हणून तशी आराधना आमी करची आसता. त्यावेळी एकाग्रता येता. आपणाल इश्ट देवता म्हणटा ती त्या जावच्या सूर जाता. सो तशी आराधना जाता आसा. पळया एक पंता वील टेक इट स्विफ्टली एंड देन वी कॅन गो बॅक एंड एलॅबोरेट. करेक्ट. मित्तवेल पूजेचे अंकले असल्या सूर करूया. नत जन कोण करता ताका सांगेल. नत जन समुद्धरण तरी कोणा करता गो तसं. नत जन जन्म कल्लें लोक नत जन नतमस्तक नत जन नमस्कार करता लोक. कोण नमस्कार करता आसा ती कोण नमस्कार करता ती नत जन. नत म्हळ्यार नमन करतात नवे सिन्सियरली नमन करतात नवे कोणाक तीन लोक आसा ती परिचय केलो. हा अमूक हां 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 आनी हां केलें सगळें फॅक्टरीचो मालीक. हो नमन थंय जाता वैके ना सत्य. अर्थ जिवनांत अर्थ ना जा कसलें जायना अनर्थ जाता. इतलेंच म्हणटा ती धर्म अर्थ काम आनी मोक्ष पुरुषार्थ आसा. अर्थ मात्र तुमी मुख्य कोर नाका ते म्हणून. आतां सहज नमन जाता पयश पडयल्यार सामर्थ्य आसा. उलटी नमन करना जाल्यार मिनिस्टर सुद्दां तागेले पदवी ताका कितले म्हयन्या खातीर आस की
जाल्यार तो कोपल्यार ताणें घोटाळ जाता, आमगेलें काम जायच ना, सो नमन जाता. अधिकार आसा, पावर आसा, अर्थ आसा, मनी आसा म्हळ्यार हण त्या वेळी नमस्कार जाता. कलमाम खेळचें सत्य जाल्यार आमकां हांतू शिरकूंच ना. कल्या म्हळ्यार कितलोय पयस मेळो, कितलेय एक अधिकार मेळ्ळ्या सुद्दां जबाबदारी व्हरता मात तें कुंबो जाता, सूख मेळना. सो म्हाका सूख जाय, सो तितलो मठाक हांव एक व्यावहारीक स्तरार तुका हाका मर्याद दिता. अंततोगत्वा म्हाका नमस्कार तुगेल चरणीचे जावंका म्हणून प्रार्थना करता सती तितली एक वस्तुतः मस्त भोग गुणू अनुभव ह्या ना फुडें हें नमस्कार जावच्या सूर जाता देवाल प्रती. नतजन तशी कोण नमस्कार करता सती ती प्रसन्न जाता. हां, आपणा दिकान आतां हागेल दृश्टी आयल्या म्हणून. सो नतजन वस्तुतः नमन करता आसा तांगेल उद्धरण करतली ही शक्ती. उत् नाम ब्रह्म, उत् वयर आमी उठ उठ म्हणटा ती, उठ्ठा म्हणटा ती, ते संस्कृतान अपभ्रंश जावन आयल्या. उत् नाम ब्रह्म, उद्धार करतली, उद्धरणम, उद्धरणम सोण ती वयर कोर न्हू थंय धारण करता म्हळ्यार प्रतिश्ठीत करता. शी एस्टॅब्लिशज यू ऑन अ हायर लेवल. तशी शक्ती एक झलक मार दिवन पयलीं परत सोण घालना आमकां. क्रमेण उत्तरोत्तर एक प्रगती जाता साधकाली. तशी उद्धार करतली ती शक्ती. उद्धरण करी. नमस्कार केल्लें, तिका स्विकार केल्लें, तूं जे म्हणच पळय तरी हांव सती कितले म्हज्या जगात जननी ती. सो सहज ती बरें जावो म्हण एक आशिर्वाद दिता आनी तें संकल्पाची सिद्ध जाता. आमगेल संकल्प वारी न्हय, बरेपण येवच्या सूर जाता. तशी ती शक्ती तिगल हांव आराधन करतस. नतजन समुद्धरण तरी तिगल स्वभावच तो. आनीकले मारकोर काम म्हणना. वी रेकग्नायज हर, ॲक्सेप्ट हर, हर हार्ट मेल्ट्स म्हणटा ती. अनुग्रह करू सूर करता ती. नतजन समुद्धरण तरी नव नव रस नटन करी. आसा ती साधन केली, खंयचे कॅम्प आसा थंय वचून कलकी एक कोर्स करून आयली कोणें आनी मार ह्या ना फुडें भो बरें जाल्लें बरेंचें जाल्यार कसले एक मस्त बर जाल्ल्या म्हूण लेखल्यार तागेल जिवनांत व्यक्ती जिवनांत आमकां अनुभव जावंक ना कले एक परिवर्तन आयल्या म्हणून साम चेंज वय की ना. आपण प्रति दिवस जिम वता पळयल्यार हें इतलो व्हड पोटन आहा तशीची मेलनी खारें तें सम कळटा. सो देवाल कले अनुभव जालो म्हणून कोणें टोंग केल्यार त्या व्यक्ती जिवनांत कले एक परिवर्तन आयलें हांवें, स्वभावांत परिवर्तन आयलें हांवें. एक सहन करची शक्ती, एक मायस्त म्हणटा ती, एक धैर्य, प्रपोर्शनेट. भिव नाशिल्लो मनुष्य निर्भीक जाला हांवें. एग्रेसिव आशिल्ली शांत जाला हांवें. प्रकट जावंका तशी रस नव नव रस नटन करी. समज खंय तें जाता आमी म्हणटा ती हें एक कला आयल्या एक व्यक्तीन तूं एक सौंदर्य प्रकट जातस त्या देवी लेंची तिगल रस येतस आनी तें नव नव रस नटन करी. नूतन प्रकारचें येता. हें तुमी निश्चित पळया. ती वस्तुतः खंय अनुग्रह जाल्लेलो आसता त्या व्यक्ती जिवनांत हृदयांत एक उमंग म्हणटा ती अनुभव जाता. प्रारब्धवश कसलें दुख्ख आसा जाल्यार आंतरीक एक स्थिती खुशीच आसता. ब्रह्मानंद म्हणा ताजे पयलीं सुद्दां एक आश्वासन नेमच्या सूर जाता. तावळ तें लक्षण वस्तुतः अनुग्रह जाल्ल्या नॉट विथस्टँडींग प्रारब्ध तें सुख दुख्ख आसा तावळ तें लक्षण. सो एनकरेज दॅट. सांगका पडटा हय की ना. नाजाल्यार आपण मस्त कठोर तपस्या करतस म्हणून कठोर जावन बसला. कोणा खातीर करतस रे तूं. देवा खातीर करतस ती एक लचक येवंका एक खूश येवंका. सो मनाकय सांगका पडटा. मार्गदर्शन परत करका पडटा. परत परत अरे म्हाका अनुग्रह मेळटस. सो म्हज्या जिवनांत एक उमंग एक खुशी म्हणटा ती आंतरीक आध्यात्मीक एक सूख जावंक म्हाका तशी सुद्दां हट करका पडटा.
आतां आमगेलें हट आसा इतलें अनुश्ठान केलें, इतलें जप केलें, इतलें पूज करयली, तें म्हाका कलकी मेळची आशिल्ली कल्या मेळ्ळी, तितल्यानूच खलास आमगेली भकुती खरोच 5 वर्सां निमगेले हातूंत इतलो कट्टी हांव दावाल कले करना, म्हाका मस्त दुख्ख जालेलें. कल्ल्याक दुख्ख जालें म्हाका उगडास आसना, कल्ल जावंक आशिल्लें उगडास आसना, कल्ल मेळ्ळी तेल तुका दुख्ख जालें तांवें उगडास आसना जालें. कल्ल व्हरलें तूं आनी तूं मात तुका दुख्ख मात्र. सो तशी संस्कार हाण जत म्हणून जिवनांत तूं मेळचें आशिल्लें मेळटा, बरें मेळटा समृद्धी आनी आत्ताच्या जिवनांत तूं जाल्यार तें घेवन मात्र एक त्यांची बिरूद म्हाका अनुग्रह जाल्या म्हूण लेखूं नाका. ती आपणा जिवनांत एक सौंदर्य आनी वस्तुतः तें केन्ना प्रकट जावच्या सूर जाता. एक विलक्षण कले गूण साधकांतूं प्रकट जावच्या सूर जाता. कला आसूं असो फाव आसा, अत्यंत मार्मीक खंयचे स्तोत्र आसता ती ताचो पाठ करतना तुमी पळयतलीं ते फलश्रुती आसता तातूंत कवित्व म्हणटा ते. आतां आमकां कवित्व घेवन कल करचें अशें म्हूण वतना पयले काळांतूं तातूंत ब्राह्मण मेळ्ळी ताका शास्त्र पारंगत जावंका सांगचे भितर एक संस्कृतांतूं रचना करता म्हूण आसतालें. आतां तें कवित्व एक रसता म्हूण येता. काम करचें केलें न्हू करका पडलें म्हूण करचें जर तातूंच एक खुशीन केलें आनी एक तातूंत पळयतल्याकय खुशी जावंका म्हणून तें एक केन्ना स्फुरण येता. त्या वेळा म्हण येता वस्तुतः देवाल अनुग्रह जाता आसा आनी अनुग्रह मात ती अनुग्रहात्मिका शक्ती ती ह्या व्यक्तींतूं प्रविश्ट जाल्ल्या. नव नव रस नटनकारी रस येवच्या सूर जाता. शुष्कता सहन करना देव. शुष्कता केन्ना येता? विशय चिंतन केल्यार. कितल्याक विशय चिंतन करता ती मेळ्ळ्या सुद्दां मेळ्ळें जाल्यार मागीर शुष्क जालें. आनी जावंका हें जावंका तें जावंका करून शुष्कता मात्र वळता. तांतू आतां सांगिल्ल वारी हें म्हाका मेळ्ळें, तुगेल मीत मेळ्ळें, तुगेल अनुग्रह म्हण चिक्के त्या दिकान लक्ष वचून मेळ्ळ्यार ती रसता येवचें साध्य आसा आनी एक साधनेंतूं सुद्दां तें प्रकट जाता. त्या सण मार्मीक चिन्ह म्हणटा ती लक्षण म्हणटा ती सायन्स दॅट रियल प्रोग्रेस इज हॅपनिंग. Don't satisfy yourself with some fleeting emotion or एक झलक itself. Demand एक शाश्वत सानिध्याचा अनुभव जावो आनी तो रसरूपेण आनंद रूपेण येतलो आनी ताजमिती व्यक्तित्वांत एक परिवर्तन येतलें. सान विशय आसल्या तांतूं एक सौंदर्य हाडची इच्छा हय की ना. रांदप कोण दवरलें, बरें कोण दवरलें, कल्याक तितले अलंकार कल की गोमटे कोण करता ती न्यूट्रिशनल वॅल्यू समज घ्या म्हणून बरें म्हळ्ळी आमकां ती पडलेली खावं का म्हण दिसका करता हावस करता कली मात तिका रस आसाची ती करकरशी जायना पूण घ्या म्हणटली. तो पर्यंत सगळें रुपेण त्या चेडणाक कशी आवडटा विचार कोण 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 करता हय की ना. सो तशी एक रसता आमच्यांत येता कल्याक ती मात्र शक्ती तिगल रस येता आमच्यांतूं मात्र तो याना फुडें कशी एक रसता येता पालन पोशण करच्यांतूं आमी चेडवां ती रसता आमच्यांत हाडी सो आमगे जिवनांत सो येता यावा म्हण एक प्रार्थना कितलो गमटें. आनी दीस नॉट पोयट्री हें जिवनांत जाय आमकां हट जावंका हें मिस जाल्यारय आमी दावाल्या येवन क्षुल्लक विशय घेवन वता ती हाय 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 जाता हय की ना. धोबी गांवांतूं धोबी हांगा धोबी मकल म्हणटात. धोबी मकळ्ळें कळत न्हू हिंदी वस्त्र उमळटा ते खानदानी आसताले सगळें पोटली बांदून वचचें. एक किलोमिटर ताका वचका पडटालें 2 किलोमिटर जर मदीं तिका रान आशिल्लें समाज आनी थंय नदी थंय वचून ताका तितलें काम सकाळीं वचचें धुवन चिके थंयचें सुकोवन फोल्ड करून हाडचें वता आशिल्लो तो वस्त्र घेवन थंय धुवच्याक चिके रान घोड्यार एक मनूश आयलो निमगे तस आतां अमूक जाग्यार वचचें चिके आपणाल वाट चुकली सांगात आशिल्ले लोक म्हापशे पडल्या ती एकले काळजी ना जाय वाट दाखयत खंय नदीक वचचें आशिल्लें आसका कोण तूं ताणें गमटे कोण सांगल्या पळयल्या तो ह्या प्रांताचो रायो हो म्हणालो धोबी हांवें धरल्या ताणें सांगलें मातशें ह्या दिकान वचत थंय आसा
खुशी जालें राय नवें राजशेक वय बरेंचे कलें असलें दितशिलो बट तें आखे टाकायलो मस्त कलें आभरण नाशिल्लें कल जाय तुका नेमगेलें भार मस्त असं तूं घोड्यार आसा हेंचे कितें थंय दवरता म्हणून राय केल्लें का कले नेमगो आशिल्लें कले नाक म्हळ्यार तो आनी कले दितशिलो आपणाल भार आसा तितलें घेवन देवाक सय नेमगेलें अरे हांवें काडी तांय काडी रडी भायर वचून हांवें जाल्यार बरें जालें देवाक कसली इच्छा आशिल्ली कितलें दितशिलो ती रसत येवंका म्हणून थंय उपासन जाता नाजाल्यार तितल्यान तुमचें जिवन जालें पुनरपी जननम पुनरपी मरणम तशें नाका म्हणून हांवें परत परत चिंतन करता ती रस येवंका म्हगेल्या जिवनांत म्हाका निमूच अधिकार आसा कल्याक मानव शरीर मेळ्ळें ह्या शरिरांतूंच मोक्ष साध्य आसा मोक्ष बसतो व्हड शब्द भिवंका म्हणना एक पूर्णत म्हण येता सर्वथा हें सगळें दुख्ख आसा निवारण जावंका आनी देवाचें तूं शाश्वत आनंद मेळका तशी म्हाका अधिकार आसा म्हाका कोणें सांगका म्हणून अधिकार आसची आनी डब्बल अधिकार केलें हांव तुगेलोंचें आनी दिवचें तुका अधिकार आसा आनी तुका मात्र सामर्थ्य आसा तुल्याक येवन हांव क्षुल्लक विशय घेवन आपणाल कृतकृत्य जाल म्हूण हांव विश्वास दवरला न इति आनी जाय म्हाका सो तशी एक रसता घेवन आमी मुखार वता ती नव नव रस नटन करी तिगल सौंदर्य मात्र न्ही आमगेर जिवनांत सौंदर्य येवंका रसत येवंका नूतनतया प्रकट करूंक तांतू आमगेर नित्य कार्यान सुद्दां एक गोमटाय हाडका सहज करका म्हणून आवडना तुमकां दिसना नवे करतात नवे पयलपणी करतात न्हू गमटेकून उलयतात नवे आमी शाश्वत दवरका तावळी इवन अ रिलेशनशीप इज मिनींगफूल कल्ले कौस्तुभ वय नवे विल डू इट नवे मेक हिम तावळ त्या संबंधांत एक दिव्यता येता नाजाल्यार इट इज जस्ट एक्झिस्टन्स प्रजातंतुम मा व्यवशेत्सी ही म्हण तितलें मात्र आध्यात्मीक कशें जाता वील यूज दीस एनी कनेक्शन हावस बापसूल आसो चेडवां गेले आसो पती पत्नी आसो तें एक माधुर्य आसा तें क्षीण जावन आसा एक आध्यात्मीक स्तरार वचका म्हूण आमी प्रयत्न करतात तें रस खंय येतलो कर्कशता कमी करपाक कशी जातली हिगल लक्ष असल्यार नाजाल्यार एक चॅलेंज म्हणटा तो खर्क जाता जाल्यार इफ यू कम आउट ऑफ इट आनी एक नूतन दृश्टिकोण प्राप्त जाता रस सो तशी ही गरयतली आनी हिगल ना जाल्यार हिगल उपेक्षा जाल्यार देविली निरसता येता हाय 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 जाता तें नाका केन्नाय जावन आसा आनी मागीर पुराण घेवन दहन नयन तनुश्रिता दहन नयन त्रिलोचन कामदेवाक भस्म केलेलो तागेल तनुश्रिता वामांक निलया अथवा अर्धांगिनी जावन आशिल्ली पार्वती तिगल हांव ध्यान करता सांगा आतां एक रूप घेवन चिंतन करता असं हे दहन नयन तनुश्रिता दहर कुहर भासुरा दहर कुहर म्हळ्यार एक पर्वतांतू कशी एक गुहा म्हूण आसता तशी हृदय हांतू कुहरांतू तूं विराजमती आसा आनी तांतू प्रकाशीत जाता भातू भातू भासुरा सर्वत्र जावन व्याप्त आशिल्ली उपासना पुर्वजान केले हांवय करतो आयला एक विग्रहांत असो भाव आसा आतां तूंची म्हगेल्या हृदयांतू प्रकट जा रसता हाडी अर्थ दी जिवनांतू म्हूण तशी एक प्रार्थना करता साधक थंय सुद्दां दहन नयन हाचेरय चिंतन केल्याक हो शब्दूच आयला दहन नयन कामदेवाक भस्म केलें खंय आनी हांगा रसता हाडका खंय जिके विरोधाभास जाता आसा अशें अमंगल काम आसता जळोवन काडटा ती मंगल काम केलें आसता तें प्रदान करता मार्गदर्शन करता तशी आमकां देवी अनुग्रह जाय वय नवे कळ्ळें पयसो जाय जाल्यार ओ ताल्ल्याक तितलो पयसो आसा म्हूण दुख्ख पावंका म्हणना आनी ह्या शिवाय तांचे हांव घेता अमंगलता जाले म्हाकाय सामर्थ्य दी सो दॅट आय कॅन ते
जपा पुष्प दिसतं असं एक समोर रक्तवर्णीय द रेड वर्जन वही ना वह तुमगे अलंकार के ते जपाचे उद्यावर वही ना सो दहन नयन तनुश्रिता अमंगल काम भस्म करतलो तागेल अर्धांगिनी जावन अशी शक्ती सो मत जाणतो शिव काम म्हणटात शिवम मंगलम बरे काम मंगलकल अधिकार असो तें उत्पन्न करतली जीवनांतू एक सुख मातनेत आनंद दितली शक्ती तिगल हांव आराधन करतस म्हण 2 श्लोकांत जाले Entonces, we took it a little leisurely because people were still arriving. And Betasun Jalabhishek also I have done for the first time. Kushi zali. So Chintan Korea. Tum kale nimgun cheski. Kale japan करतात की सगळ्यांनी कर का पुरुष वर्गाचे एक असंच विधान संध्यावंदनाचे आणि जाल्यार मातृवर्गाक तशी कले एक नियम दिनी कल्याक म्हण का म्हणना कल्याक जबाबदारी चड आसता सांबाळ कापडता कितलें तुमी वोक जाले सुद्दां मातृवर्गाचेर जबाबदारी चड आसताची दिवसा 3 फावट स्नान करून बैसून करचें अधिकार ना शास्त्र सुद्दां सांगना केन्ना जाता करचें केन्ना जाता करचें तितलें सो दिवसांत 1 फावट सगळ्यांगेलें काम जाल्लें वचून चेडूं स्कुला वचलें हें जालें आपणाकय अर्थान तूं नोकरेन आसल्यार सुद्दां एडजस्ट करका बट स्पेंड टायम 1 फावट ऑफिशियल दिवसांत तूं बैसून जप करचें मस्तकले करका म्हणना पूर्व निश्चित वेळार केल्यार भोव बरें जबाबदारी आसता जाल्यार चेडवान हड्ड जायना फुडें अनुशासन दवरल्यार हांवें पळयलें पयलीं गलाटो नाजाल्यार आतां फोन घेना फुडें नो पप्पा आय सिटींग फॉर जपा कॅन यू कॉल लेटर म्हूण चेडूं सांगता ती तें एक वेळ तो म्हणून तशी शिस्त आपणाच्यांत आयल्यार परिवारांत हाडूं जाता परिवारांत तुमचें कुटुंबेंत आयल्यार समाजांत येता वय की ना आनी इट्स नेसेसरी ही आमगेली संस्कृती आशिल्ली लुप्त जाली आतां परत जागृत करतना सम जागृत करता कलम्या अर्थान तूं सुमार हाजे आमगेले प्रक्रियाचे सायंटिफीक केल्ले येता पाश्चात्य हांतून ती पाप लालायत जावन प्रयत्न करता ती इज देर एनी वे पयसो भरपूर असो जिवनांत कले सुखच ना म्हणून ती शिकून टेस्ट करून वा म्हणटा ती मागीर आमी वा म्हणटात आमगेली करात सो तांतू त्या दृश्टीन आमी विचार केलेलो तुमी जप करूं बसतात म्हळ्यार सुद्दां 5 मिनट करूया इकर जाली मस्त केलें ना आमी जस्ट ट्राय हें करता चड ना सो जप करूं बसतात म्हळ्यार सुद्दां आमी थोडे नियम दिल्ले ती कल करचें बसलीं कोणें आसा तें विद्यार्थी आसा एक गृहस्थ आसा गृहिणी आसा दिवस सूर जाला आतां मुखार वच्चें आसा स्कुला वच्चें आसा मिटींग आसा हें हर कोणें घार येवचें आसा तें एंग्जायटी आसताची हें कलियूग म्हूण आसता पयलीं तो आसा सो कसलो क्रम दिला ऋषीवर्यांनी तांकां गोत्त आसा गृहस्थाळ जिवनांत तशें आसता म्हणून आनी खंय की एक तप करतलो हिमालयान तूं ताचे खातीर न्ही आमचे खातीरच दिला हो नियम म्हूण तें इट इज नॉट पॉसिबल म्हूण कळ्ळी ताका आस्तिक्य बुद्धी म्हणटा ती गुरुशास्त्र वचनेषु अत्यंत आस्तिक्य बुद्धी अस्ति इति भाव हें आस आनी हांव करता इज इट एप्लिकेबल ऑफकोर्स इट इज एप्लिकेबल बट यू नो दिस इज अ नॉर्मल थिंग तुका मात न्ही सगळ्यांकय जबाबदारी आसता और एक एंग्जायटी आसता टेंशन आसता तें कमी करूंकच हें सगळें सांगल्या म्हूण म्हणटा ती रिटायर जायना पूण करता मागीर तावड तर जाल्लें जायच नाची चेडलो म्हणटा तूं थंड बैस न्ही जाल्यार म्हाका काळजी कल करचें सो तशें जावनच म्हणून पयलीं धोरण हें एक 8 वर्सां नंतर उपनयनान कोर न्हू हें सगळें शिक्षण दिता ती सो तांतूं सिंपल जप आमी पळयलेलें समाजांत माळ घेवन जप करचें हें सण म्हणटा आतां कोणें तशें म्हणा घुमटेकून करतात अर्थ जाल्ला सो आमी कल सांगता ती बैसना फुडें आरामशीर बैसा ती
म्हालगड्यांक तो बैसूं जायना जाल्यार खुर्चेर बसा ती तशी चिकेच बसल्यार पांय हें केल्यार आमकां स्ट्रेट बैसूं जाता आसन सुद्दां आमी दितात न्ही पिलोज ते चिक्के एलिवेशन 1 इंच सुद्दां अशें वयर जाल्यार हांगा स्ट्रेट जाता नाजाल्यार तशें जावना बैसना फुडकल करचें पयलें शरीर मागीर श्वास प्रश्वास मागीर मन एकदम मनाचेर कंट्रोल करचें साध्य ना योग सिद्धांतांचो शनैः शनैः म्हूण सांगल्या मनाक शनैः शनैः उपरमेत बुद्ध्या धृतिगृहीतया मार्मिक शनैः शनैः हगूर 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 प्रतिदिवस कोरून तशी जातना विद्या अर्जन सोय हगूर हगूर जाता आनी सातत्य का 3 दिवस अध्ययन केल्यार 5 दिवस सोडलें जाल्यार जायना शनैः शनैः उपरमेत उपरमती म्हळ्यार विशयांतानू काडचें जप करचें मात तशीच न्हय दोळे चिंपून चिंतन करचें ना अंतर्मुख जावंक ते उपरमती म्हणटा ती कशी हगूर कर रिलॅक्स डू इट रेग्युलरली डेली एंड ओवर अ पीरियड ऑफ टायम I could sit for 15 minutes आनी तातूंत मस्त चांचल्य कमी आशिल्लें अशें अनुभव जाता द बायो फिडबॅक म्हणटा तें आतां आपणामीत साध्य आसा म्हणून जाल्यार कशें तें एक प्रक्रिया आसा चेडवांक चिकेचें करता केल्यार एक 2 मिनट थंड बसन मागीर उच्चाटन कले दिल्लें खेळता आसा ते सुख संतोश हारी आपण हांव आपणाल काम करता तें खेळता आसा तशी मनाक एक कले सांत्वन दिवंक पडटा आतां आमगेलें मन म्हळ्यार भयंकर सो ताका उपरमती हाडची म्हळ्यार स्टार्ट फ्रॉम द फिजिकल सो आमी बैसना फुडें बैसा ती ओके स्ट्रेच करचें आतां तुमी कर काय म्हूण नाकलें म्हळ्यार इट्स नॉट अ क्लास आय जस्ट डेमॉन्स्ट्रेट थोड्यांची कले कोरयद सरलतम कले स्पायनल आनी कले प्रॉब्लेम ना जाल्यार केअरफुली कले आरामशीर करचें तशीच हांगा तशीच मुखार कळ्ळें हें करतना एक पण कशें करचें म्हूण कळना फुडें दोळे चिमीकून सुद्दां साधक करता प्रतिनित्य स्नान करून येवन आसन ग्रहण करना फुडें हें करचें तावळकल जाता मन आनी कले चिंतन करना जस्ट शरिराक कल जाता असो तें अनुभव करता असो आनी एक बरो अनुभव जाता उठायना फुडें स्ट्रेच करता आतां हाय जालें म्हणून तशी आमी स्ट्रेच करता आसात श्वास सोडका पोट कंप्रेस जाता श्वास यावो हगूर मागीर ह्या प्रक्रियेन तूं मग लक्ष खंय आसा शरिराचेर समोच अशें ताळ्ळेल वारी जाता असो तशीच ह्या दिकान करतना हें ताळ्ळेल वारी जाता डायग्नली इट रन्स वेरी वेरी गुड स्ट्रेस वता मागीर आनी थोडे आसता ती चिकेची समाज अभ्यास करचे आसल्यार म्हाका कोण कोरनाका ती एकाच एक जाताली कान्ना दुखी सूर जाताली अगोर सोडलें धरतन अशें केलें श्वास सोडलो हगूर आतां सोडलो हात शरीर अशें येता तितकें घुमटें करून जाता असो करून जायना धर असरी हांगा मागीर एक पण धर ना फुडें ताणता असो सो शरिराक अशी पिळ्ळेली मारी जाता हगूर करता केल्यार मसल पुल जाता आनी सगळें कल म्हणटा ती आमचे गेल्यान तूं कस आयलो कस म्हणटात कस नाका हगूर करता हें अशी करें आमी सांगतात युवधारा केन्ना आमगे शिबिरान जातात सांगतात ती युअर मेडिटेशन्स बिगीन विथ दीस दोळे चिम्मी कोन बैसून मेडिटेट करचें न्हय हांग थानूच तुमगेलें मेडिटेशन सूर जाता सो शरिराक घेवन अशें करतना प्रत्यक्ष पळया ती आय डोंट फील लायक थिंकींग ऑफ एनीथींग एल्स स्वामीजी म्हणटा ती कल काळजी आशिल्ली सुद्दां
एक मिनट हां म्हण तशें जाता कली हाका शरिराचेर लक्ष वता असो आनी कलकी शांत जाता असो स्ट्रेच जालेलो आहे तशी शोल्डर्स असो ती मान हगूर तितलो कोरून मागीर नेक्स्ट कले आशिल्लें हांवें सांगिल्लें पयलीं शरीर एक मिनट प्राणायाम 2 प्रकारचे सकाळीं खाली पोटार करचे विंगड कपालभाती भस्रिका आनी मागीर येताना घेवन असो फाव असो स्नान करून मागीर कॅन बसना ती तावळी मस्तकले प्राणायामान करूं जायना कपालभातयान करूं जायना पोटांत आहार आसा थोडेपणी प्राणायाम करूं अनुलोम विलोम करूं आनी आमी निनादाचे डायफ्रामॅटीक ब्रिदींग म्हणटा ती कॅन यू टेक इट टुमॉरो इफ इन केस सम people are interested in you we won't take this time for that so the diaphragmatic breathing म्हळ्यार ध्यानांत तो प्रवेश जातना श्वासाची प्रक्रिया कशी आसता आमकां निमगीताली सो मस्त एक अनुसंधान करून उगडा स्वर कानावाय पळयल्यार अशें आसना बेली ब्रिदींग आसना एक विलक्षण विंगड टायप आसता डायफ्रामॅटीक म्हणटा ती One, two, three, four. Count our inhalation or rather 1, 2, 3. Inhalation जाल्यार 4 counts exhalation. 3 counts inhalation, 4 counts exhalation. अशी जाता. Chaitanya, can you do something? Can you remove that mic and ask Prasanna Ma'am to sit on that? Not on the mic, but on that shelf, ledge. Practically पळया आतां प्रसन्न मामान बशील एकदम कम्फर्टेबल जालें की पांचेन सांगता कशी वय ना लाजली असं आमी सांगता ती समज टीवी आयले वय की ना डॉक्टर माम स्टार्ट ना सिट लायक इन्स्टेड ऑफ सिटींग क्रिंजींग लायक दिस म्हाका कल जालें बोर जालें चड जालें म्हण आय एम लुकींग एट मेक मी कम्फर्टेबल युअर बॉडी लँग्वेज वील टीच मी आय कॅन स्टील गो ऑन सो तशी एक थोडे केल म्हण जाल्यार शारिरीकचे एक आनी ह्या मस्त कले करनातिले ते ब्रिदींग करेक्ट जालें म्हण जाल्यार सूक्ष्म स्तरार मनाक प्रोत्साहन मेळटा समाहित जा म्हणून मागीर ध्यानाची प्रक्रिया सरलतम सर्वशास्त्र सम्मत जावन आशिल्लें दोळे चिमी करतना पयलें गुरुस्मरण गुरु बसले आनी ती मंत्र दीक्ष घेतल्या मानसीक आपणाक घार करता न्हू मंत्र दीक्ष घेतली तें स्मरण आसता सो तें घेवन घार सुद्दां मानसीक चिंतन करचें हे गुरुवर्य आयज हांव जप करचें आसा गुरूंगेले एक अनुमोदन मेळटा एक बस मागीर तितलो पुरो इमिडिएटली कल जाता गुरूंगेल हस्तसो चरणांतन एक अग्नी येता विज्युलायज करचें आसा आनी सुतू वता अग्नी रक्षण करूंक दिग्बंधन म्हणटा ती आतां अंतर्मुख जाता असो अंतर्मुख जातना भायर थानू कोणाला एक द्वेश और कसले एक नेगेटीव कले आसा म्हण जाल्यार म्हाका लागूं नजा म्हणून गुरुल्यांक तें दिग्बंधनाची प्रार्थना करची अर्थ जाता असो आमगेल्या शास्त्रांत आसा वैदिकांक निमगे ती दिग्बंधन करता ती अथवा त्रिशूल मुद्रा अथवा आनी खंयच्या हाज्यान साधकू ते दिग्बंधन कोरून मागीर अंतर्मुख जाता अंतर्मुख जातना सूक्ष्म स्तरार बाहेर कसले विक्षेप असल्यार चड ताजे आघात जाता हय की ना आतां म्हाका बसले आनी ती ते ट्रॅफिक चलता आसा म्हाका गोत आसा सो कसले एक काळजी ना भंय ना जाल्यार कूड आनी आमगेले बसले आनी ती राती हांव एकलो आसा आनी कोणें ना जाल्यार एक टिंग जाल्यार बाप रे कोण म्हूण धस्स जाता सो तशीच अंतर्मुख जातना प्रायः तुमी कसलो सहन करूं जाता अंतर्मुख जातना ताजो आघात जावचे चड साध्यत आसता म्हणून गुरुल्यांक तें दिग्बंधन घेवन मागीर अंतर्मुख जावचें तितलें करचे भितर श्वास प्रश्वासाची प्रक्रिया समज चलता सोगडास जावन घेया ती जावन बसून आरामशीर आसता प्रसन्न गुरु पादुकेचें स्मरण करचें आवाहन केलें हांवें पादुका म्हणचे भितर गुरु हय की ना शालिग्राम म्हणचे भितर सांखापणा संस्कार आसा विष्णू शिवलिंग म्हणचे भितर ईश्वर यंत्र म्हणचे भितर देवी असो फाव आसा गणपती इत्यादी बट एक शक्ती
तशीची पादुका म्हणचे भितर गुरूच म्हणूची गुरू पादुकेचें स्मरण करचें. आवाहन केलें हांवें शिरोधार्य बस करतना आमी हें प्रतिपंत सांगता ती केलें हें प्रारंभ आनी हें मोगल दृश्ट्या अंततोगत्वा हेंची. सो तशें विज्युअलायज करचे भितरी प्रति दिवस हें करता करता तें केन्ना सिद्ध जाता एक दिव्यते आमच्या सूर जाता. आनी परिसरांत तशी अमंगल शक्ती धांवन वता ती आनी मंगल शक्ती आसा ती आकृश्ट जावन ते पादुकेक पळोवन अभिशेक करूं सूर करता ती तशलें का ती अभिशेकू पादुकेच केल्यार ते अमृत तो गायल्याकल जाता चरणामृत आनी तें आपणा शरिरांत तूं प्रवेश करतस बाह्य सुद्दां प्रवेश करतस म्हणून धारण करची. अर्थ जातस सांगिल्लें. स्नान केल्यार कशी खुशी जाता गंगा स्नान केलें खंय इत्यादी हें अत्यंत सूक्ष्म अमृत भायरथान वचना भितरथान सुद्दां प्रविश्ट जावन हृदयांत कसलें दुख्ख आसा कल्मश आसा हुळून वता. आनी हुळून वच हट कोर नाका आतावळी देवा म्हाका कसलें जाय हें म्हूण तें एक दवरून आमी साधन करतना सुद्दां त्या वेळार ती इच्छा आसा ते काळजी आसा सोण सोडात हुळून वच ते चरणामृताचें एक टॉरेंट म्हणटा ती प्रवाहांत अर्थ जाता आसा करूंक साध्य आसा जायना. कल्याक म्हाका कसलें जावंका तें हांव हट दवरली जाल्यार खंय दाबांनी विसरल्यार म्हूण ती काळजी. अरे ते सोडा ती थोडे एक क्षणा खातीर तें जावंका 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 जितन वय हें तें म्हूण सोडा ती. आनी ह्या प्रवाहांत तें चरणामृताचें जातलें करूं जातलें करका करा ती भियो नाका ती. अयो हो देवाल चिंतन करता आसतना आपण प्रार्थना विसरली म्हणून तशी काळजी करूं नाका ती. ते पुर्ती जबाबदारी देवाल जाली आतां पुर्ती करून दितलो. त्या क्षणा खातीर पूण सोण सोडा ती एक काल्पनीक न्हय हें सिद्ध जाता सोडा ती फील दॅट प्रेझन्स. सो पयलीं गुरुस्मरण दिग्बंधन पादुका स्मरण अमृत अमृत सिंचन हांव सुद्दां अभिशेक करनी म्हजे पेक्षा श्रेश्ठ दिव्य शक्ती आसा ती ती करता आसा ती आनी तें चरणामृत मगल प्रक्षालन करता आसा पाप प्रक्षालन जाता आसा तें धारण करून हांव बसता आसा. कले म्हाका करचें ना म्हाका जप करचें आसा ध्यान करचें आसा गुरून दिल्लें मंत्र आसा तितलें एक सहजता घेवन आमी केल्यार एक प्रवेश जाता ध्यान करचो अधिकार येता. अजून एक देहली चर्य आसा ती ऑन द थ्रेशोल्ड म्हणटा ती बट द्वार उद्घाटीत जालें कल्याक शक्ती हांकां कळटा ओ गुरु उपदिश्ट गुरु शिश्ट स गुरु आसा त्या व्यक्तीक मुखार यो तूं म्हणटा ते नाजा गेट आवट कल की स्टंट्स करता आसता खेळण्या मागीर म्हण. सो तितलें आमकां एक अनुमती मेळटा. मागीर तें एक ध्यानाच्या प्रक्रियेंत वचचें खंयचें उच्चारण करात एकदम मनाचेर अंकुश घाल नाका ती खंयचें तुमकां अत्यंत प्रिय जावन एक फुल स्तोत्र एक श्लोक आसा तें सुद्दां उच्चारण केल्यार मन हगूर समाहित जाता. वाणीचें आनी श्वासाचें न्हय प्रयोग वाणी म्हळ्यार आतां आमी करतात ऐं ह्रीं श्रीं गुरुभ्यो नमः. एक आमी हो मंत्र सिलेक्ट केला. हो मंत्र आमी कोणाकय दिक्षा रुपेण दिनी सो कोणें हें म्हण येता म्हण तशी नाजाल्यार आमी प्राय दिक्षा खंयचें दितात आमी तें घट्टी म्हणा तेंतांनी तर अजिबात म्हणचें आसना. सो तशी एक प्रक्रिया थोडे वेळ करुया हांवें. प्रकाशमानां प्रथमे प्रयाणे
मतिप्रयाणेऽप्यमृतायमानाम् अन्तः पदव्याम् अनुसञ्चरन्ति आनन्दरूपाम् अबलां प्रपद्ये आनन्दरूपाम् अबलां प्रपद्ये ऐं ह्रीं श्रीं गुरुभ्यो नमः। ऐं ह्रीं श्रीं गुरुभ्यो नमः। ऐं गुरुभ्यो नमः। ऐं गुरुभ्यो नमः। ऐं गुरुभ्यो नमः। गुह्यातिगुह्यगोप्त्री गृहाणास्मत्कृतं जपं सिद्धिर्भवतु मे देवी त्वत्प्रसादान् महेश्वरी।
शङ्कर मम शरणं भवानी शङ्कर मम शरणं भवानी शङ्कर मम शरणम् नन्दन्तु साधकाः सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः अवस्थाशाम्भवीमेस्तु प्रसन्नोऽस्तु गुरुः सदा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः ॐ नमः पार्वतीपतये हर हर महादेव।